The son of late Defence Minister Manohar Parrikar, Utpal, has emerged from political dormancy, stirring up a storm after his narrow defeat in the 2019 state elections. In a scathing move on Thursday, Utpal launched an all-out attack against Panjim MLA Atanasio Montserrat and his son Mayor Rohit Montserrat over the ongoing smart city works. He charged that the present representatives are ineffective and need to be replaced. Watch. आमी जे स्मार्ट सिटीचे विशय उलयता हांव कित्येकदा इनफॅक्ट अंटील रिसंटली म्हणपा येता की हांव एकटोच उलयतालो. खंय ट्रक पडटा कितले 14-15 ट्रक पडल्या अंडर कन्स्ट्रक्शन हातून आनी तयार जाल्ल्या जाग्यार सुद्दां पयरूच टॉकार एक ट्रक पडला. सो हांव हाचेर उलयतालो पण दीज आर ऑल सिम्पटम्स. म्हणजे हांव कितले ट्रक पडलो हांवें वचून बायट दिवपाची म्हणून हांवें तेंय मातशें कमी केलें. These are symptoms. We have to address the cause. And the cause is आमची इलेक्टेड हांगा रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा इज करप्ट, इनकॉम्पिटंट आनी वर्स दॅन दॅट. म्हणजे इनकॉम्पिटंट असल्यार सुद्दां म्हाका समजूं शकता. हांव पणजेचें उलयतां. इनडिफरंट म्हणजे लोकांची कांय पर्वा ना. पीपल आर जस्ट टूल ड्युरींग द इलेक्शन टू बी यूज्ड एज वोट्स. आनी म्हणून कितेंय जालें जाल्यार आपल्याक काय फरक पडना. इलेक्शना कडेन म्युनिसिपालिटी इलेक्शन येतले मागीर इलेक्शन एसेंब्लीचे येतले 6 म्हयन्यांनी तेन्ना पयशे घालून आपूण निवडून येवप. खंयची तरी एक खंयची पार्टी धरप सिच्युएशना प्रमाणे कोणाक मॅनेज करपाक येता तशें आनी त्या पार्टी बरोबर ही किंवा ती करून निवडून येवप. इतलोच असल्या खातीर दीस इज द कॉज. आनी टू मेक मॅटर्स वर्स इनकॉम्पिटंट, करप्ट आणि इनडिफरंट असलो तरी सुद्दां आनी एक आपल्या चल्याक आनी एक इनकॉम्पिटंट मनीस आनी एका पोस्टार हाडून बसप. म्हणजे फ्रॉम मनोहर पर्रीकर हे पणजेचे कितें जालां हे पळोवन दीस कॉज एड्रेस केल्या शिवाय स्मार्ट सिटीचे जे विशय आसा वील बी ओन्ली अ बँडेड. हे कॉज मुळान पॉलिटिक्स ऑफ पेंजीम वील हॅव टू एड्रेस आनी ते लोकांनी एड्रेस करचे पडटले ड्युरींग इलेक्शन. हे सगळे इतले जावन तोच इनकॉम्पिटंट मनीस फाल्यां वचून मेयर जालो जाल्यार आनी कितें तातूंतल्यान भायर सरचें ना. आनी म्हणून हांव आव्हान करता सगळे ऑपोजिशन कॉर्पोरेटर्स आसा आनी जे पयलींचे आमचे आसा थंय की तांकां पणजे खातीर कितें करनशें दिसता जाल्यार नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडा आनी काडा न्ही मेयराक. मागीर भाई बरोबर आसतना आतां खंय गेले ते विचार. का तुमी रावल्यात फक्त इलेक्शनाक बाबुशाचें फंडींग घेवपाक आनी म्हणून पणजेकारांक हो कोर इश्यू एड्रेस करचो पडटलो. इलेक्टेड लिडरशीप जी पणजेन आसा हाका चेंज केल्या शिवाय आमी फ्रॉम वन इश्यू टू द अदर इश्यू अशें कितें कितें फेस करत जातलें. म्हाका इलेक्शनाचे कडेन म्हजे इंटरव्यूज पळया हांवें क्लियर सांगलां की म्हाका जर बंडखोरी करपाची आशिल्ली हांव पयल्या बायपोलाकूच करपाचो. म्हाका रामलालजीन फोन केलो की पार्टीने ऐसे डिसायड किया है म्हणून. हांवें सांगलें हांव पार्टी बरोबर आसा म्हणून. सो बंडखोरी फक्त म्हज्या फायद्या खातीर केल्ली तेन्ना हांव राविल्लो उबो कोण कापास्तच जावपाची न्हय टू इवन कंटेस्ट अगेन्स्ट मी बिकॉज ऑफ सिंपथी आनी हें. पण हांव रावूंक ना कित्याक हांव पार्टीन म्हाका तेन्ना सांगलें ह्या कॅन्डिडेटाक दिला हांवें मान्य केलें. ह्या खेपी केला बिकॉज आय कूड सी वेर द पणजी इज गोईंग आनी इट इज गोईंग डावनवर्ड. हांवें मुद्दाम इलेक्शनाचे इंटरव्यू पळया आनी हांवें ताका क्लियर सांगलां हांवें लडटा फक्त इतले by taking म्हणजे सगळे I had breach with even prime minister. I might have even burned it by going against the party. पण ते हांवें केलें बिकॉज पणजे खातीर. आनी हांवें तेन्ना सुद्दां इंटरव्यूआन सांगलां की आय एम टेकिंग सो मच रिस्क. हांव सुशेगाद आतां सगळे काँग्रेसांतले कोण नाका नाका म्हणजे चमचेगिरी करपाक हांव उडकी मारपाक पळयतात. हांव सुशेगाद पार्टीन आज रावूं शकपाचो पण ना पणजे खातीर हांव सगळे म्हजे संबंद रिस्क करून इलेक्शन लढयलें. सो वी हॅव टू एड्रेस दीस कोर इश्यू, चेंज द लिडरशीप वेन वी गेट चान्स. William Rodrigues, Subhashish Govekar and Sanika Nagwekar for Goa 365.